मोरजेच्या तेमवाडो दर्यादेगेर CRZ नेमांचे उल्लंघन करून बांधलेली बेकायदेशीर बांदकामां मातयो भरवण करपाचो आदेश न्यायालयान दिल्लो। ह्या फाटभुंयेर फाटल्या 4 दिसां सावन 23 बांदकामां मोडपाचें काम चालू आसा। ह्याच वेळार देवादयेन एक दुर्दैवी घडणूक टळ्ळी। एक दादलो आपलो जीव सोंपोवपाचो यत्न करतालो तेन्नाच त्या घडणुकेची म्हायती मेळ्ळे उपरांत पुलिसांनी थंय घडणूक थळाचेर धांव घेत त्याचो जीव साल्वार केलो। किती झाले बाबा हे आता? झाले गेले आता घर बुडवा चेड आज तुला सांजे गोड घेतलो घर वडील बाप चेड्याचो पण कितें करपाचें आता चेड्याचो तेचो तो केन्ना पासून हे मातसो स्पेशल भुरगो जाल्ल्या पासून हे आता घर हे केले पळय ते भाटकाराचे काय कंप्लेंट आसली काय NOC घेवन तुम्ही? काय ना तिचे आता अशी कशी आता कुशी घालून बांधली 300 मिटरान घर आहा 300 मिटरान असं घर बाहेर काय ना। ओके येस। आणि रावून घरान सुखात ना। नमस्कार, सध्या आम्ही आसात तेमवाडा मोरजे दर्यादेगेर आणि ह्या दर्यादेगेर आज चौथ्या दिसा CRZ चे उल्लंघन करून जी बांदकामां मोडल्यात ती बांदकामां चालू आसा युद्ध पातळीचेर आणि आयज चौथ्या दिसा राजन हळणकर हांचे घर मोडपाक सुरवात केली आणि तांणी 2 वेळार सुसायड करपाचो यत्न केल्लो। तेच भशेन ताचो बापूय हांगासर शीक आसा आणि आता हांगासर ॲम्ब्युलन्स येवन ताका चेकअप केला पूण तो आता नॉर्मल दिसता। CRZ विभागाचे उल्लंघन केल्या खातीर वट्ट 10 मच्छीमार बांधवांची 23 बांदकामां मोडपाचो आदेश उच्च न्यायालयान दिल्लो आसा आणि ती कारवाय सरकारी यंत्रणा करीत आसा। हांगासर पुलिसूय आणि यंत्रणा व्हडा प्रमाणात आसा। हांव निवृत्ती शिरोडकर।